The donation box of the Chapel of Our Lady of Velankani, located just outside the multipurpose higher secondary school at Borda, was robbed late Thursday night. Local councillor Camilo Barreto confirmed that the theft took place along a busy main road. Police have launched an investigation, and CCTV footage from a nearby surveillance camera has reportedly captured the entire incident. आज पोपा मेळ्ळें पयलें हांगा आमची वेलंगीण सायबिणी हांगा आमची बोड्डा जी फामाद वेलंगीण सायबिणी ती स्टॅच्यू आहा आनी राती फंक्शन राती केन्ना जाली खबर ना आमची धान पेटी आशिल्ली ती फोडली आनीक सायडीन एक रोड आहा ते रोडान तेच्यान ते मोडून काडून पयशे काडले कित्याक फाटीं आसतना आमची नोविना जाली वेलंगीण सायबिणीची आनी हांगा लोक शंबरांनी लोक येतालो खूब लोक येतालो येवन लोकांनी फूड घातिल्ली आनी म्हाका दिसता फूल बरी आशिल्ली आनीक इतले पयशे ते कोणें हात लावूं ना आनी ताका लोकूय आशिल्ले आनीक हात धुवपाक गेले जाल्यार ती फोडली लॉकूय फोडला लॉक मोडला आनीक बाकी सगळे पयशे आसले वेले फक्त कॉयन्स बारीक आतां चिल्लर आसा भितर आहा दिसता भितर सो हांगा तशी रातची चोरी जावप म्हणल्यार कांय ना हे बिजी रोडार अशी चोरी जावप म्हणल्यार सारकी ना हो रोड इतलो बिजी आहा की कोणू आसल्यार पासून दिश्टी पडटा आनी हांगा लोक येत आसता ती रातची पळय नाका दिसा पळय नाका केन्ना चोरी जाली खबर ना कितली चोरी जाल्या म्हणल्यार अशी जावप सारकी ना सो हांगा रोडूय दाखयता पळय तो रोड पळय रोड आहा ते म्हाका त्या रोडान ते लोकां भितर घालून तेणें तें मोडला आनी लॉक पासून दिश्टी पडना सो ते पेटींतले सगळे पयशे गेल्या फाटीं आमी तेका सायबिणी एक सळकट 2-3 सळकड्यो आशिल्ली ती पासून आमी काडून व्हेले कित्याक आमकां खबर आहा ते काडले जाल्यार ही माझी पेडा आसल्यानी बेश्टेच इशू जातलो म्हण आमी काडून दवरल्या अशी जावपा जायना कित्याक हे दिसा जाल्यार काय रातची जाली खबर ना चडशे आमकां डावट पडटा रातची जाला पुलिसय बी आपयला आमी आतां पुलिसेक फोन केला आनीक आतां पुलीस येतले इन्वेस्टिगेशन करपाक येतली म्हणल्या Like, subscribe and get notified.